Mandiran tayang berkabalidan Bidung sembilan Tuka din wasta Tuka sita Tuji Devi Pesau Mata Tuka din wasta Tuka sita Tuji Devi Pesau Mata Bapa itu maksud Muda dalam kampusu Angka samarso Rashin gimsu Pagka shibuksu Ko pagtu chagimsu Pesau Divun jivi Nandan kasu Sundusan Bapa Mandiran tayang Ergang belidan Bidung sembilan Tuka din wasta Tuka sita Tuji Devi Pesau Mata Tuka din wasta Tuka sita Tuji Devi Pesau Mata Kutma sengi ayam Cimna sergica Dados tukar masa Jesuca Patka pat kuru Tuso mokuru Labai Gadai mulia Devutaca बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या सगळ्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसो क्रिस्त थंय मोगाच्या भाव भयणीनो 11 वर्सांची तरबेती कार्मेल बेसांत जाल्या उपरांत हांगासर 6 जाण तरणाटे उबे जाल्यात आपणाचें जिवीत संपूर्ण तरान क्रिस्ताक आनी ताच्या मिसावाक समर्पण दिवंक थोड्याच वेळान आमच्या मुखार ते 6 जाण आंगोन्यो करून वो निर्धार आमच्या मुखार ते प्रगट करतात आमी तांकां शाबासकी भेटयतना आमी तांचे खातीर मागचें की ते आज तांणी देवाक बसयलांगी समर्पण दिलांगी ते तांच्या सगळ्या जिवितांत अर्थबरीत समजून घेवन तांणी जियोवचें तांचें जिवीत शांतीपणाचें करचें आनी तशेंच हें शांतीपण वाडोवंक इगर्ज मातेंत तांणी क्रिस्ताच्या मिसावांत वांटेली जावचें ही आमचें मागणें देव मुखार पावच्या खातीर आमची पातकां आमी वळखुया पातकांची दूख धरून देवा कडचे मोगसाणें मागया आमची मोनां आमचे काळजांत नितळ करया हांव पातकी सपदेदरा देवा नवसा संता मनान चिंतून तोंडां उसरून वायट आदरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो बोड अपराध ह्या बसून म्हगे सदांच तुमकां मरये सगळ्या देवदूतां आनी भक्तां आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सुरेस्परा देवा लागीं विनाती करात सपदेदार देव आमची काकूळ करूं आनी आमची पातकां बुकसून आमकां सस्नाच्या जिविताक फावो Krista
मागतुया. देवा आमच्या बापा, या तुझ्या पुतांचे सवे पवित्र स्नान चेंदेने तुवें भोव फळां बरीत केले आनी तांची काळजां जेजूचो अदीक लक्षलो पटलाव करच्या उदार आत्रेकांनी भरली. तर शुभ वर्तमानाचे संपूर्ण कायच्या मार्गार तमन आसतना चलोवंक तांकां बळ दी आनी अशें तांच्या म्हत्वाची जिविता वरवीं तुज्या सगळ्या भुरग्यांची पवित्रकाय सडय आनी तुजें राज विस्तारूंक तांची उमेद सडय. आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्त वरवीं तो खरो देव तुजे सभे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेतान राजवट चलयता ससनाच्या ससना. रायाच्या पहिल्या पुस्तकांतलें वचप. एलिया आरण्यांतल्यान एक दिसाची वाट चमकोन गेलो. थंय तो एका रुखा पोंदा बसलो आनी मरण आशेलो. ताणें म्हळें, सर्वेस्परा हें पुरो, म्हजो जीव काड, कित्याक हांव म्हज्या पुर्वजां प्रास बरो न्हय. तो आड पडलो आनी त्या रुखा पोंदा न्हिदलो. पूण एका देवदूतान ताका आपडलो आनी ताका म्हळें, उठ आनी खा. ताणें आपले भोंवतीन दिश्ट घाली आनी ताच्या माथ्या लागीं इंगळ्यार बसलेली एक बाकरी आनी उदकाचें आयदान पळयलें. ताणें केलें आनी तो पियेलो आनी उपरांत परतून आड पडलो. पूण सर्वेस्पराचो दूत दुसरे फावटी आयलो आनी ताणें ताका आपडून म्हळें, उठ आनी खा, ना तर वाट तुका भोव लांब जातली. तो उठलो, ताणें केलें आनी तो पियेलो. ह्या कर्णाच्या घटायेन तो 40 दीस आनी 40 राती होरेब सर्वेस्पराच्या दोंगराक सोलोन गेलो. रात सरचे खातीर तो थंय एका बोयारान भितर सरलो. तेन्ना सर्वेस्पराचें उतर ताका आयकूंक मेळ्ळें, एलिया, तूं हांगा कित्याक आसाय? सर्वेस्परान ताका म्हळें, भायर सर आनी सर्वेस्परा मुखार दोंगरार उबो राव. उपरांत सर्वेस्पर ते वाटेन उतरोन गेलो. सर्वेस्परा मुखल्यान एक व्हड बळिश्ट जड वारें मारलें. त्या वाऱ्यान दोंगर फुटयले आनी कडपांचो चुरो केलो. पूण सर्वेस्पर जड वाऱ्यान नातुरलो. जड वाऱ्या उपरांत भुंयकांप जाली, पूण सर्वेस्पर भुंयकांपीन नातलोलो. भुंयकांपे उपरांत उजो आयलो, पूण सर्वेस्पर उज्यान नातलोलो. उज्या उपरांत एक हळू ल्हान आवाज आयकलो. हो आयकतच ताणें दगल्यान आपलें तोंड धांपलें आनी भायर सरून तो बोयारांत भितर सरचे कडेन रावलो. एका ताळ्यान ताका म्हळें, एलिया, तूं हांगा कित्याक आसाय? ताणें जाप दिली, हांव सर्वेस्परा दळबारांच्या देवा पासत उर्बेन भरलां. पूण इस्रायलितांनी तुजो सल्लो सणलो, तुज्यो वेदी मोडल्यात आनी तुज्या प्रवाद्यांक तलवारीन जिवशी मारल्यात. हांव एकलो मात उरलां आनी ते म्हजे जीव काडूंक सोदतात. सर्वेस्परान ताका म्हळें, दामास्का लागीं आसलेल्या अरण्याक फाटीं वच. थंय पावतच आजायेलाक आरामाचो रायकाचो अभिशेक कर. देवाचें उतर हें.
देवा तुई मात्र आत्मा म्हजो विशय घेता देवा तुई मात्र आत्मा म्हजो विशय घेता देवा तुई मात्र आत्मा म्हजो विशय घेता देवा तुई आत्मा म्हजो विशय घेता देवा तुई आत्मा म्हजो विशय घेता ताचे तान मात म्हजी राखण येता देवा तुई आत्मा म्हजो विशय घेता ताचे तान मात म्हजी राखण येता तोस मुझे कडप तोस मुझे तारण तोस मुझे कोटे आणि तोस मुझे रक्षण तोस मुझे कडप तोस मुझे तारण तोस मुझे कोटे आणि तोस मुझे रक्षण देवा तुई मात आत्मा म्हजो विशय घेता देवाची वाट राखता आत्मा म्हजो कित्याक तो एकलोच म्हजो आसरो देवाची वाट राखता आत्मा म्हजो कित्याक तो एकलोच म्हजो आसरो तोस मुझे कडप तोस मुझे तारण तोस मुझे कोटे आणि तोस मुझे रक्षण तोस मुझे कडप तोस मुझे तारण तोस मुझे कोटे आणि तोस मुझे रक्षण देवा तुई मात आत्मा म्हजो विशय घेता देवा तुई मात आत्मा म्हजो विशय घेता सा पावलान रोमाघरांक बरयल्ल्या पत्रांतले वाचप तर भावानो देवान आमचे वयर दाखयले व्हड कापले तुसो उगडासकान हांव तुमचे लागीं प्रार्थितां ताका मानता तसले एक पवित्र आनी जिवें बलिदान जावन तुमकांच तुमी देवाक समर्पण दिसय हें जावं तुमचें आत्मीक बलिदान ह्या संवसाराची साल तुमी आदारे नाकात बदलाक तुमची मनां नवीन जावं तोवर तुमी देवाची खुशी कितें म्हूण जाणा जातल्यात म्हाका दिल्ल्या कुरपेच्या उजवाडान तुमचे मदल्या प्रती एकल्याक हांव दामून सांगतां तुमचे विशयंत लेखावर्तें चिंतूंक वचनाकात बगार तुमच्या वडपणा विशयेन चिंतना मीत आसूं तुमचे भितरलो अरेकलो आपणाक देवान दिल्ल्या भावार्थ मापा प्रकार आपापली वडवीक चिंतू जसे कुडींत साबार संध्या आसून हर एकल्या संध्याक वेगवेगळें काम म्हूण आसा तशेंच आमी साबार जण तरी क्रिस्ताच्या एकवटांत आमी सूर एक कूड एक कुडीच्या विविध संध्या बरी आमी एकामेका मेळोवन आसां देवान आमकां एक एकल्यांक दिल्ले कुरपे सरी जावन आमचे तें आसलें देणी विविध एकल्या प्रावाद करचें देणें मेळ्ळां जाल्यार आपणाक दिल्ल्या भावार्थाच्या मापान तो प्रावाद करूं कारभार चलोवचें देणें मेळ्ळां जाल्यार पेल्याच्या सेवे खातीर तें चलोवं तो शिकोवनदार जाल्यार आपलें देणें तो शिकोवच्याक वापरूं हेरांक उत्तेजन दिवचें देणें मेळ्ळ्यार हेरांक तो उर्बेवंत करूं दान दितलो उदार मनान दिवं अधिकार चलयतलो जतनेन चलोवं दयाल करण्यो करतलो तो हस्त्या तोडान करूं तुमचो मोग निश्कापटी जाय जंय वायट कांटोळून
बऱ्याक लबदले तुमी जया एकामेका क्रिस्ती भावंडा भशेन माय पसंद चला पेल्याक मान मर्यादान दिवच्यान एका प्रास एकलो पयलो जया कळनातले मेहनतेन आनी आत्म्याच्या उमेदीन सुम्याची सेवा करा तुमकां लाभिल्ल्या भरोशांत संतोष पावा कश्ट आणवारामध्ये सोंसणीक जाया मागण्यांत ती रावा गरजेंत आसलेल्या तुमच्या भावंडांक कुमो करा आयल्या गेल्ल्यांक सत्कारा सन्मान करा देवाचें उतर हें Alleluia, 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 Alleluia. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसो सवे आसो. मातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुका येसुम्या. तशें म्हणटाना एकलो जेजूस अशें येवन अशें सवाल करी लागलो मेस्त्री सस्नीक जिबीत जोडूंक हांवें कितें बरें करी जाय जेजून ताका जाप दिवन म्हळें बरें कितें म्हणून म्हजे लागीं कित्याक विचारताय बरो म्हणलो एकलोच देव पूण जिवितांत रिगूंक तुका खुशी आसा जाल्यार उपादेस पाड ताणें विचारलें खंयचें तें जेजून ताका सांगलें जिवेशी मारी नाका प्रोद्वार करिनाका चोरी नाका फोटसाक्स सांगी नाका तुज्या आवय बापायक मान दी आनी तुजो मोग करताय तसो तुज्या पेल्याचोय मोग कर तो तरणाटो म्हणालो हे सर्व उपादेस हांव पाळून आयलां आनी चडीत कितें हांवें करी जाय जेजून ताका जाप दिली संपूर्ण जावंक तुका खुशी आसा जाल्यार वच आनी जें तुजें आसा तें वीक आनी मेळ्ळलो दुडू दुर्बळ्यांक वांटून दी सरकार तुका दिर्वें आसतलें उपरांत ये आनी म्हजो पाटलाव कर हें आयकून तो तरणाटो खंतिश्ट जावन पाटी गेलो कित्याक यथेश्ट आस्त बदीक ताका आसलेलें तवळ जेजू आपल्या आशेसा लागीं म्हणालो सतस हांव तुमकां सांगतां क्रिस्त मनशाक सर्गींच्या राज्यांत रिगोंक कठीण कश्ट मारतले परत्यान हांव सांगतां एक करें तरी सुवेच्या बेड्यांतल्यान पाशार जायत पूण ग्रेस्त मनीस सर्गेच्या राज्यांत तितले ससरायेन रेगासोना इतलें आयकून ताचे शीस थटक जालें आनी म्हणालें तशें जाल्यार बाचा जावचें कोणें जेजू तांचेर आपले दिश्ट लावन म्हणालो मनशांक तें असाध्य वय पूण देवाक सर्व संगती साध्य देवाचे उतर हे वाकली तुका क्रिस्ता. आतां शाश्वीत आंगवणेच्या उमेदवारीक तरबेत केल्लो प्रात नांवान फुडें आपयता आनी प्रांतेच्या वडिलां मुखार प्रस्तूत करता. शाश्वीत आंगवण्यो करूंक खुशी व्हरतात ते भाव फुडें सरात. भगिवन कोलकाताच्या मदर तेरेजाचो भाव विल्सन तावरो, जेजूच्या लानफूल तेरेजाचो भाव सुनील डिसोजा,
बगेवन कोलकाताच्या मदर तेरेजाचो भाव आयवन डिसोजा, बाळका जेजूचो भाव अनूप किरण फेर्नांडीस, पादवाच्या सा अंतोनीचो भाव जुजे डिसोजा, कार्मेल मायेचो भाव रोशन मोंतेरो. म्हज्या मोगाळ भावानो, देवा आनी ताचे पवित्र सभेंतय तुमी कितें मागतात? आमेन. सर्व आम्ही उभे राहूया. Sumiati vasuya doboro, sumiati vasuya doboro, sumiati vasuya doboro, moga parimita sokaro. क्रिस्ततय मोगाच्या भाऊ बहिणीनो, आमचो पापसाहेब फ्रांसीस रोमांत रिलिजियस बेसांच्या सोर वडिलांक सुपिरियर जनरलांक मेळिल्ल्या वेळार ताणें तांचे कडेन 2 संगती सांगल्यो. पयलें, तुमकां सोम्यान बिनसून काडला, ह्या संवसाराक उठोवंक यू मस्ट वेक अप द वर्ल्ड. आनी दुसरें, तुमकां विसरून काडला न्हयच तुमचें शांतीपण जोडूंक, बगार तुमकां विसरून काडला ह्या संवसारांत प्रोफेट जावन शांतीपणाचें जिवीत सगळ्यांक, खासदारी मनशांक, रिलिजियसांक, तशेंच एकसुरेपणान जियेतल्या मनशांक. पूण रिलिजियसांक देवान विसरून काडला. आज आमी प्रोफेट जाय. पयलें जेजू पापसाहेब सांगता, यू मस्ट वेक अप द वर्ल्ड. संवसाराक उठय जाय तुमी. आयचो संवसार सभार संगतींनी मग्न जाला. आयच्या संवसारांत 3 प्रधान संगतेक तो मग्न जावन आसा. एक, अधिकाराक. दीज आर द वॅल्यूज. वो जावन अधिकारा खातीर लोक कितें करूंक तयार आसा. दुसरें, दुडवा खातीर, ग्रेस्तकाय खातीर मनीस खस्तता, लब्धता आनी दुसऱ्यांचो जीव काडूंक तयार आसा. तिसरें, कुशलकाय. दीज आर द मेन वॅल्यूज ऑफ दी सोसायटी. ह्या संवसाराक एका रिलिजियसान उठय जाय आनी तांकां दुसऱ्यो संगती तांकां सांगून दिजय. न्हयच शिकोन्या मरिपात, बगार जिविता मरिपात आनी करण्या मरिपात. जेजूच्या शिकोन्या विशयांत जेजू ह्या संवसारांत आमकां समेस्तांक ताच्या बापाच्या घरा आपणवरूंक सासन जिवीत दिवंक तो आयिल्लो. ताच्या विशयांत जायतो लोक विसरून पडला, न्हिदून पडला. तांकां आमी उठय जाय. आनी त्या खातीर हे आमचे ते 6 जाण भाव मुखार आयल्यात. हे रिलिजियस बेसाचें जिवीत जियोंक आनीक लोकांक साक्ष दिवंक. दुसरें पापसाहेब सांगता, यू मस्ट बी द प्रॉफिट्स ऑफ दीस वर्ल्ड. तुमी प्रॉफिट जाय. प्रॉफिटाचें काम कितें? न्हय कितें मुखार घडतलें म्हणून सांगचें, बगार प्रत्येक जावन तांचें काम जावन आसा देवाची खुशी समजून घेवची. मागण्याच्या आनी त्यागाच्या जिविता मरिपात देवाची खुशी समजून घेवची, ती जियोवची आनी हेरांक शिकोवन दिवचें.
आयच्या पयल्या वचपांत आमी आयकलें प्रोफेट एलियासाची जिवीत. तो जेजूच्या तो देवाच्या मोगान पेटोवन आसलो. इस्रायलांत एक नीज प्रोफेट कोणूच नासलो, तो मात्र आसलो. आनी तो बाल प्रोफेता कडेन झूज मांडटा आनी 450 बाल प्रोफेतांक तो नाश करता. ताचे उपरांत ताका धैर्य नातलें. तो धांवता, थंय धांवन खंयसर धांवता, होरेब त्या गुड्याक तो देवाचो गुडो जावन आसलो. थंयसर ताची भद्रती जोडूंक. आनी प्रोफेताचें एक काम करता आसतना देव केदाळे तांकां सकत दिता. देव तांकां पोसता आनी देव ताचो सांगत करूंक प्रयत्न करता, तांकां भेटता, तांचे कडेन उलयता. हें आमी पळयता प्रोफेट एलियासाच्या जिवितांत. तो धांवता आनी धांवन धांवन एका रुखा मळांत तो न्हिदता, कित्याक ताका पुरासाण जाल्ली. तो बुकेता, खावंक ताका कांयच ना. त्या अरण्यांत तो रुखा मळांत आसतना एक आंज पडवो ताका खावंक उंडो आनी उदक हाडून दिता. आनी तें खाता आनी तो परतून न्हिदता. उपरांत परतून आंज पडवो येवन सांगता, खा आनी पिये, तुका आनीकी तुजें पयन लांब आसा. आनी तो खाता आनी पियेता. परतून 40 दिसांचे आनी 40 रातीचें पयन तो करता आनीक देवाच्या गुड्याक, होरेब त्या गुड्याक तो पावता. पळया, देव प्रोफेतांक धैर्य दिता. देव तांकां खाण दिता, तांकां पोसता आनी तांकां तो भेटता. निमाणे वचून एका मांट्यान तो लिपोवन रावता. आनी थंयसर देव सांगता, एलियासा तूं हांगा कितें करताय? भायर ये. आनी तो भायर येता. थंयसर कठीण वारें वादळ येता आनी तो पळयता ह्या वाऱ्या वादळांत देव आसा गे म्हण. थंयसर ना. भूकंप जाता, थंयसर देव ना. उजो तो पळयता, उज्यान देव ना. पूण उपरांत वळता एक वारें, स्वादीक वारें. त्या वाऱ्यांत तो देवाचें उतर आयकता, देवाक तो भेटता. मोगाच्या भाव भयणीनो, आमी खंयसर देवाक भेटता. आमच्या काळजाच्या गुंडायांत बोपाट मान न्हय, बगार आमच्या अंतस्करणाच्या गुंडायाच्या ताळ्याक आमी आयक जाय. तो आमी आयकोनसो मागण्याद्वारी. आनी एका कर्मिलीचें जिवीत जावन आसा. मागण्यांत त्यागन ताणें कसूंचें. देवाची खुशी ह्या ताळ्या मरिपात समजून घेवची. पयल्या सुवातेर ताणें ताच्या जिवितांत जियोवचें आनी उपरांत हेरांकी जिवंक आपणे दिवचें. तें जिवीत जोडूंक आमचे हे भाव मुखार सरल्यात. आनी तें जिवीत आपूण जियेतलो, देवाच्या सक्तीन हांव जियेतलो म्हूण ते सांगतात. प्रोफेट एलियास म्हणालो देवाच्या त्या उल्याक, एलियासा तूं हांगा कित्याक आयलाय? तूं कितें करताय? तो सांगता, म्हजें काळीज तुज्या मेगान, तुज्या मोगान पेटलां, तुज्या मोगान लासून आसा. देखून तो म्हणालो, वच पाटी, आयिल्ल्याच वाटेन वच पाटी. तुजें काम इस्रायलांत हांगा न्ही. देखून एक रिलिजियस ताणें तयार आसा जंय सोम्याचें काम करूंक खंयसरी वचूंक, खंयच्या स्थितीर ते जियोंक, थंयसर देवाचो मोग प्रगट करूंक ताणें तयार आसा जंय. तें सारकें समजून आमचे हे तरणाटे मुखार सरतात. आज निमाण्यो आंगोन्यो करून शाश्वीत आंगोन्यो तांणी करच्यो. मोरा पर्यंत हें जिवीत हांव जियेतलो म्हणून ते सांगूंक तयार जाल्यात. देखूनच थोड्याच घडयेनी ते 3 आंगोन्यो करतले. पयलें आंगोन जावन आसा विधेयपणाची. विधेयपण कोणाक? पयल्या सुवातेर देवाक विधेयपण.
ओबिडियन्स टू गॉड तो ताळो ताणें आयकोसो तांच्याच काळजान तांच्याच अंतस्करणाच्या गुंडायंत त्या ताळ्याक ताणें पाळो दिवन जिवंक प्रयत्न करचे आनी सांगात आस इगजमातेच्या वडिलांक तांच्याच कर्मिलितांच्या वडिलांक आमच्या नियमाच्या बुकांत कितें बरयलां ताका अशें संपूर्ण तरान विधेयपणान जिवंक ते निर्धार करतात. आपणाची खुशी पाडी नासतना देवाची खुशी दुसऱ्या मरिपात आमकां येताना ती पाळन जिवोवचें. दुसरें निश्कळपणाचें जिवीत. हर एकल्या की कुडीच्यो वडण्यो आसात त्यो देवानूच आमच्या भितर घाल्यात, पूण एक रिलिजियस ताचें रिलिजियस जिवीत सुरू करतना तें सांडून आपणाचो मोग न्हय एका मनशाक बगार सगळ्या देवाच्या परजेक म्हजो मोग हांव वांटून दितलो, तांचो मोग हांव दाखोवन दितलो म्हज्या सेवे मरिपात म्हणून ही आंगोन ते करतात. आनी तिसरी जावन आसा दुर्बळकायेची आंगोन. दुर्बळकायेच्या आंगोन हे मरिपात सुरवेल्ल्या क्रिस्तवां बरी कितें तांचें आसा गी तें सोर सांगाता घालून ते एका कुटुंबा भाशेन दुर्बळकायेचें सादेपणाचें जिवीत जिवंक ते प्रयत्न करतात आनी ते भास दितात. तर म्हज्या मोगाच्या भावानो, हांव जाणा तुमी संपूर्ण हे जाणा आसात. ह्या विशयांत तुमी नियाळ केला. फाटल्याच दिसांनी ताका 2 म्हयन्यांची तयारी तुमी केल्या, उपरांत रेती तुमी केल्या. हें संपूर्ण समजून तुमी आज ह्या परजे मुखार आनी देवा मुखार तुमी भास दितात. ताकाच संपूर्ण समर्पण दिवंक आनीक ताचे मिसांव मुंदासून वर्सूंक आज ह्या संवसारांत एका प्रॉफेताचें काम करूंक आनी देवाचो सांगात दवरून जिवंक तसो देव तुमकां ताच्या आशिर्वादांनी कृपेनी बरो दी म्हणून म्हजें आनी आमचे सुमेस्ताचें मागणें जावन आसा. तसो देव तुमकां ताच्या कृपेन बरोवन ताच्या सक्तीन बरोवन ताच्या पावलांनी चलोवंक कृपा आनी आदार दिवन दी. आमेन. उमेदवार स्वाकुशेन आनी देवाचे कृपेचे आदारान हें जिवीत विंचून काडटात म्हणलें समजून घेवच्याक जमलेल्या सर्व हुजीर सवाला मुखांत्र वडील तांची तपासणी करतले. मोगाळ भावानो, पवित्र स्नानाद्वारे हाच्या आदींच तुमी पातकाक मेल्यात आनी सोम्याक समर्पीत जाल्यात. शाश्वत आंगोनेच्या बांदान सोम्यातय चड लागशिल्ल्यान एकवटून तुमी एकवटूंक तुमी तीर निर्धार घेतात. क्रिस्त आमच्या सोम्यान आनी ताच्या अंका मायेन आपणाकच विंचलेली संपूर्ण निश्कळपणाची, विधेयपणाची आनी दुर्बळकायेची जिणी देवाच्या कृपेच्या आदारान जिवंक आनी ह्या जिणयेंत शाश्वत तिरासान सांबाळूंक तुमी तीर निर्धार घेतात. सुवार्थेची शिकोवन जियोवन आनी कार्मेल माय भाग्यवंत अंकामरीच्या नांवाच्या धर्मीक मेळाची नियमां उर्बेन पाळन देवाचो आनी तुज्या पेल्याचो संपूर्ण मोग निरंतरी करूंक तुमी तीर निर्धार घेतात. पवित्र आत्म्याच्या कृपेन आनी आमची शरतीन भाग्यवंत अंकामरीच्या आदारान तुमची सगळी जिणी तिरसाण्याच्या मागण्यान आनी आपोस्तलीक वावरान देवाच्या परजेचे सेवेक समर्पूंक तुमी तीर निर्धार घेतात. तुमचे थंय बरें काम सुरू केल्लो तो देव
सोमिया जेजूच्या येण्यापुढे तो संपूर्ण करून दी. आमकां मायेच्या ह्या वडदींत भाग्यवन तेरेजाच्या कुटुंबांत एक जावन जियोवच्याक वडील पयले विशेष मागण्या उलो दिता. मागण्या उपरांत संता भक्तांची लदीन गायतल्या. ती गायतना भाव आपल्या समर्पणाचो गुर्तू जावन धरणेसर पडटले आनी ह्या वेळा हेरांनी हो पास्कांचो काळ देखून उबी रावून ह्या भावां खातीर विनंती करची. आमकां मेळचे ससायन भाग्यवंत तेरेसाच्या कुटुंबांत क्रिस्ताचो पाटलाव करूंक आपयल्ल्या ह्या आमच्या भावांक आशिर्वाद दिवन तांच्या निचेवांत तांकां थीर करूंक पदवेदार देवा लागीं आमी मागया. सोम्या काकलुदकर Sumya kakutkar, क्रिसा काकलुदकर Krista kakutkar, सोम्या काकलुदकर Sumya kakutkar. भाग्यवन मोरये देवाचे माये Amapasut vinatikar, भाग्यवन मिंगेली Amapasut vinatikar, भाग्यवन देवदूतानो Amapasut vinatikar, भाग्यवन एलियास प्रोफेता Amapasut vinatikar, भाग्यवन जुजे Amapasut vinatikar, भाग्यवन जुआम बाउटिस्ता Amapasut vinatikar, भाग्यवन पेद्रो आनी पावला Amapasut vinatikar, भाग्यवन जुआम Amapasut vinatikar, भाग्यवन मोरी magdalena Amapasut vinatikar, भाग्यवन स्तेफाना Amapasut vinatikar, भाग्यवन लोरेसा Amapasut vinatikar, भाग्यवन antiokaच्या हिनासा Amapasut vinatikar, भाग्यवन Agnes Amapasut vinatikar, भाग्यवन Perpetua आणि Felicita Amapasut vinatikar, भाग्यवन Gregor Amapasut vinatikar, भाग्यवन Agustin Amapasut vinatikar, भाग्यवन Bajil Amapasut vinatikar, भाग्यवन Bernarda Amapasut vinatikar, भाग्यवन Francis आणि Duming Amapasut vinatikar, भाग्यवन Francis Savera Amapasut vinatikar, भाग्यवन Juan Meriviani Amapasut vinatikar, भाग्यवन Sionaच्या Katrina Amapasut vinatikar, भाग्यवन बापा Cursaso Juan Amapasut vinatikar,
Bagheon Davilacha Teresa Amavasut Vinatika Bagheon Liziacha Teresa Amavasut Vinatika Bagheon Jerusaleacha Alberta Amavasut Vinatika Bagheon Cursacha Benedicta Amavasut Vinatika Bagheon Andisacha Teresa Amavasut Vinatika Bagheon Rafal Kalinowski Amavasut Vinatika Bagheon Magdalene Bazi Amavasut Vinatika Bagheon Kolkatacha Mother Teresa Amavasut Vinatika Bagheon Maria Bawadi Amavasut Vinatika Bagheon Margaret Maria Reddy Amavasut Vinatika Bagheon Delia Chavara Amavasut Vinatika Bagheon Tritvicha Elizabethi Amavasut Vinatika Somis Devacha Bagheon Tano Anim Bhaktano Amavasut Vinatika तुझी दया दाखो Nivaraka Isumya Sir white and clean Nivaraka Isumya Sir path can clean Nivaraka Isumya Sasnacha manantli Nivaraka Isumya तुझ्या भाग्यवानपणाच्या मिस्तेरावरवी Nivaraka Isumya तुझ्या भाग्यवान मरणाने जीवनपणावरवी Nivaraka Isumya तुझ्या पवित्र आत्म्याच्या देण्यावरवी Nivaraka Isumya आम्ही पातकी तुझी लगी मागता वायकांका तुझ्या साकरा भाग्यवान फ्रान्सिस आणि सगळ्या बिस्पान शुभांपणी तुझ्या पवित्र आत्म्याच्या देण्यानी भरमून तुझी लगी मागता वायकांका सोमेस मनशां क्रिस्तान जिविताचे संपूर्ण काय खान पावय म्हूण तुझी लगी मागता वायकांका या भावांच्या मेळान आणि कार्मेलीत कुटुंबान प्रार्थनासो आणि पोवे सभेते अपोस्तले मोगाचो स्वभाव सांबाळाने वाडय म्हूण तुझी लगी मागता वायकांका या भावाच्या आवय बापयन भाव बहिणी आणि सैर्या धैर्यानी तुका दिल्या दाना खातीर सर्गीच्या देण्याने तांकां ग्रेस कर म्हूण तुझी लगी मागता वायकांका या तुझ्या भावान दिसान दीस अधिक जेजू सारखे करून शेवट पर्यंत आणि तुझ्या पोन्या विश्वासी रावो तांकां बळ दी म्हूण तुझी लगी मागता वायकांका क्रिस्ता आयकामका Krista आयकांका
क्रिस्ता दयेन आयक आमकां क्रिस्ता दयेन आयक आमकां सोमिया तुझ्या परजेचे मागणे आयक तुझ्या कृपेन ह्या तुझ्या सेवकांची काळजां धर्मीक समर्पण करच्याक आयती कर पवित्र आत्मेच्या कृपेन सोर पदकांतले तांकां निवार आनी तुज्या मोगान ती पेटशी कर हें आमी मागता क्रिस्तांच्या सोमिया मरीपात आमेन आतां भाव एकेकलेस देवप्राचे मुखार उक्त्यान आपल्यो आंगवण्यो करतले ह्या वेळा मावूनपणी तांचे पसत आमची काळजां सर्वेस्परा थंय उबारुया I, Brother Wilson Peter Tauro of St. Teresa of Kolkata, desiring to live faithfully with the Virgin Mary, a life of allegiance to Jesus Christ, with my brothers as witnesses, and in your presence, Brother Very Reverend Father Charles Serravo, Provincial Superior of Karnataka Goa Province, vow to Almighty God for life, chastity, poverty, and obedience, according to the rule and constitutions of the Order of Discalced Brothers of the Blessed Virgin Mary of Mount Carmel. With my whole heart, I give myself to this family, founded by Saint Teresa, that by the grace of the Holy Spirit and the help of the Mother of God, by constant prayer and apostolic activity in the service of our Mother the Church, I may attain to perfect charity and give eternal glory to the Most Holy Trinity. I, Brother Sunil D'Souza of St. Teresa of Child Jesus, desiring to live faithfully with the Virgin Mary, a life of allegiance to Jesus Christ, with my brothers as witnesses, and in your presence, Brother Very Reverend Father Charles Serravo, Provincial Superior of Karnataka Goa Province, vow to Almighty God for life, chastity, poverty, and obedience, according to the rule and constitutions of the Order of Discalced Brothers of the Blessed Virgin Mary of Mount Carmel. With my whole heart, I give myself to this family, founded by Saint Teresa, that by the grace of the Holy Spirit and the help of Mother of God, by constant prayer and apostolic activity in the service of our Mother the Church, I may attain to perfect charity and give eternal glory to the Most Holy Trinity. I, Brother Ivan Siqueira of St. Teresa of Calcutta, desire to live faithfully with the Virgin Mary, a life of allegiance to Jesus Christ, with my brothers as witnesses, and in your presence, Brother Very Reverend Father Charles Serravo, Provincial Superior of Karnataka Goa Province, vow to Almighty God for life, chastity, poverty, and obedience, according to the rule and constitution of the Order of Discalced Brothers of the Blessed Virgin Mary of Mount Carmel. With my whole heart, I give myself to this family, founded by Saint Teresa, that by the grace of the Holy Spirit and the help of the Mother of God, by constant prayer and apostolic activity in the service of our Mother the Church, I may attain to perfect charity and give eternal glory to the Most Holy Trinity. I, Brother Anup Kiran Fernandez of Infant Jesus, desiring to live faithfully
with the Virgin Mary, a life of allegiance to Jesus Christ, with my brothers as witnesses, and in your presence, Brother, Very Reverend Father Charles Serravo, Provincial Superior of Karnataka Goa Province, vow to Almighty God for life, chastity, poverty, and obedience, according to the rule and constitutions of the Order of Discalced Brothers of the Blessed Virgin Mary of Mount Carmel. With my whole heart, I give myself to this family, founded by Saint Teresa, that by the grace of the Holy Spirit and the help of the Mother of God, by constant prayer and apostolic activity in the service of our Mother the Church, I may attain to perfect charity and give eternal glory to the Most Holy Trinity. I, Brother Joseph D'Souza, of St. Antonio of Padua, desiring to live faithfully with the Virgin Mary, a life of allegiance to Jesus Christ, with my brothers as witnesses, and in your presence, Brother, Very Reverend Father Charles Serravo, Provincial Superior of Karnataka Goa Province, vow to Almighty God for life, chastity, poverty, and obedience, according to the rule and constitutions of the Order of Discalced Brothers of the Blessed Virgin Mary of Mount Carmel. With my whole heart, I give myself to this family, founded by Saint Teresa, that by the grace of the Holy Spirit and the help of the Mother of God, by constant prayer and apostolic activity in the service of our Mother the Church, I may attain to perfect charity and give eternal glory to the Most Holy Trinity. I, Brother Roshan Montero of Our Lady of Mount Carmel, desiring to live faithfully with the Virgin Mary, a life of allegiance to Jesus Christ, with my brothers as witnesses, and in your presence, Brother, Very Reverend Father Charles Serravo, Provincial Superior of Karnataka Goa Province, vow to Almighty God for life, chastity, poverty, and obedience, according to the rule and constitutions of the Order of Discalced Brothers of the Blessed Virgin Mary of Mount Carmel. With my whole heart, I give myself to this family, founded by Saint Teresa, that by the grace of the Holy Spirit and the help of the Mother of God, by constant prayer and apostolic activity in the service of our Mother the Church, I may attain to perfect charity and give eternal glory to the Most Holy Trinity. सर्गींच्या बापा, मूलच्या कुळाच्या रचणारा, तूं सोर शांतीपणाचें उगम, तुजो मोग आमचे थंय इतलो अपरिमीत, तुज्या दैवीक जिवितांत आमकां तुवें वांटेली केल्यात. आदांचें पाताक जावं, सगळ्या मनशाकुळाचें पाताक जावं, हें तुजें मोगाचें येवजन बदलूंक शकलें ना. भोव सुरी आबेला मरीपात शांतीपणाची वाट तुवें आमकां कळीत केली. उपरांतल्या दिसांनी तुज्या मोगान हेब्रेव लोकांत हांवन शेगुनांनी नेटयलेल्या भाग्यवंत दादल्याक आनी स्त्रियांक तुवें उपजशी केली. तांचे पैकी श्रेश्ठ जावन आसा सियोनाची धूव सदां अवकार मरी. तिच्या निश्कळंक गर्भ धांवन तुजो सासन शब्द संवसाराचो सोडूनदार जेजू क्रिस्त जल्मलो. शांतीपणाचो आदर्श जावन तुवें बापा ताका धाडलोय
आमकां ग्रेस्त करच्याक तो दुर्बळो जालो, आमकां सुखां दिवच्याक तो गुलाम जालो. ताच्या मरणा आनी पुनर्जन्मपणा वरवीं ताणें संवसाराक सोडून फावो केली आनी आपले पवित्र सभेक भाग्यवंत करच्याक पवित्र आत्म्याची देणी तुवें ताचे दावन घेतली. पवित्र आत्म्याचो ताळो क्रिस्ताचो पाटलाव करच्याक तुज्या भुरग्यांक अपरिमीत संख्यान आपयता. मोगाच्या बांदान आपणाकच बांदच्या खातीर ती सोर सांडटात. कुशेन आनी मोगान आनी मोगाळ काळजान ती आपणाकच तुका आनी तुज्या पज्जेचे सभे खातीर समर्पितात. तुजो मोगाचो उलो आयकल्ल्या ह्या भावांचेर तुजी दयाळ दीस घाल. धाड तांचेर शांतीपणाचो स्पिरीट आनी जें कितें संतोसान ते बसयतात तें तांणी भावार्थान जारी करिशें तांकां आदार दी आनी क्रिस्ताक तांच्या देवीक शिक्षकाक तांच्या दोळ्या हुजीर सदां दवर. तांकां संपूर्ण निश्कळपण तृप्ती दिवचे दुर्बळकाय आनी पुर्त्या काळजाचे विधेयपण दया कर. तुका मेसूच्या खातीर तांचे थंय एक खालतें काळीज आसा कर. तुजे सभे सदां एक जावन आसचे तांचे काळीज तांकां खस्तांत सुस्नीक, भावार्थांत थीर, भरवशांत संतोशभरीत आनी मोगाच्या वावरांत सुसुडीत करून दी. तांची भाग्यवंत जिणी पवित्र सभा बांदून हाडून दी. संवसाराची सोडून मुंदारून व्हरोन दी आनी नव्या संवसाराक लाबोवंक आसा त्या देण्यांची पोसजळीक कुनाती जावन दीत. सुमिया ह्या तुज्या सेवकाक राख आनी चलोवन व्हर. तुज्या पुताच्या निती सिंहासना मुखार तुंस तांचें इनाम जा. आंगोन्यो जारी केल्लो संतोश तांकां फावो कर. तुज्या मोगांत संपूर्ण जाल्ल्या तांकां भक्तांच्या एकतारांचो संतोश फावो कर आनी तांचे समे निरंतर तुका ते महिमा गावून दीत. हें आमी मागतां क्रिस्तांच्या सुमया मरिपात. समय बसया. आतां वडील हे भाव आपणा बराबर कार्मेल वर्दींत समसारके आनी सर्व रितीन सर्व संगतींनी भागीदार म्हूण वळखून ते पासारतात. त्या उपरांत ते शांतीची वेंग मारून कुटुंबाक स्वागत मागतात. सर्व ह्या जागी उपरांत शांती पेटयतले. कार्मेल दोंगराचे भाग्यवंत अंका मरयेच्या रित्या पांयांच्या कार्मेलीत धर्मीक मेळांत तुमी आमचे समे एक म्हणून आमी थिरायता आनी मुखार तुमी आमचे समे सोर वस्तूंचे समान तरान भागीदार जावन आसात. तुमकां दिल्ली धर्मीक सेवा ती जी तुमी पवित्र सभेच्या नमी करी जय ती विश्वासपणी जारी करा. आमेन. Sansona tuka harmonis tuka karitana tari anatune maga Bosunsa tuka sanitari Au sansona tuka harmonis tuka karitana tari anatune
आवयची कुशीत असताना हांवें तुका विसला हाताचेर या म्हज्या तुजें नांव लिखलां नांव तुजें लिखलां ओ संवसार तुका सांडतरी हांव सांचो ना तुका मनीस तुका करीतना तरी अनाथुनय म्हाका सानिध्य येवय नित्य बळाक आपल्या आवय साडी तरी हांव साडी सोना हांव साडी सोना ओ संवसार तुका साडी तरी हांव सांचो ना तुका मनीस तुका करीतना तरी अनाथुनय म्हाका ओ संवसार तुका सांडतरी हांव सांचो ना तुका मनीस तुका करीतना तरी अनाथुनय म्हाका आवयचे कुशीत असताना हांवें तुका विसला हाताचेर या म्हज्या तुजें नांव लिखलां नांव तुजें लिखलां ओ संवसार तुका सांडतरी हांव सांचो ना तुका मनीस तुका करीतना तरी अनाथुनय म्हाका ओ संवसार तुका सांडतरी हांव सांचो ना तुका मनीस तुका करीतना तरी अनाथुनय म्हाका मिसाचें बलिदान सदांचे बरी मुखारून वेता ह्या भावांक तांच्या कुटुंबान कुशेन कार्मेल कुटुंबाक ओपून दिलां तांच्या सॅक्रिफिसाचो संकेत जावन आतां ती कानिको भेटयतली वावरांनी गेलो तुवेंच दिल्या देण्यार ग्रास आमचो जोडलो तुज्या उदारपणान वावरांनी गेलो तुवेंच दिल्या देण्यार ग्रास आमचो जोडलो तुज्या उदार
म्हज्या भाऊ भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोय पदवीधरा देव बापाक मानता तसलें जावं म्हणून मागात. आपल्या मनाने प्रितीच्या बापा, या देण्यानी कुनायलेलें तुज्या पुताचें आंगोनेचें समर्पण मैपासान मानून घे. आज तांणी वेंगयला तो मठवशी जिबीत असो बेस जेजूच्या संपूर्ण मोगाच्या समर्पणाक तांकां खरेपणी एकवटायता. हो एकवट दिसान दीस वाडत वेचाक दिसपटे ह्या बलिदानांत वांटो घेवन तांची काळजां तुज्या आनी भाव भयणीच्या मोगान लासून वचोन दी म्हूण आमी मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुझे सोवे आसो. आमची काळजां उबारोया. सर्वेस्पराक आमच्या देवा दिन वसोया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सपदवीधरा आनी ससनाच्या देवा, सवकणी आनी सतय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या बोरमी आमी तुका दिन वसों फावो. ओ कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. निस्कळंक ओंकारीचो पूत जावन तो आयलो. नितळ निर्मळ काजसो सुख संतोष ताणे परगटलो आनी संपूर्ण निर्मळपणाचो आपुणूच मनो जालो. सदां तुजी कुशी पाडून तो जियेलो आनी मरा पर्यंत जावन विदेश जगलतो. कुर्सार आमचे खातीर ताणें प्राण सोडलो. असो आपणाच्या जिवाचो संपूर्ण होम तुका भेटोवन दिलो. जी मोगान फाटलाव करून आपलो संवसारांत त्याग करतात सोर वस्तूंचो तांकां तुजी करीत साकरी करचो वर्तमान ताणें फावो केलो आनी सगार टेवो बसवल्यो केदीं सरनात असलो. देखो देव भुक्तां सांगाती तुजे महिमेचे गीत निरंतरी आमी सदांच गायता. बापा, खरोच तूं पवित्र आनी सगळी तुजी रचना तुका वाकणटा कित्याक तुजे दावन जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता आमच्या सोम्या वरवीं पवित्र आत्म्याच्या सक्तीन सो जीव आनी पवित्र पावन उपजाता. उदेंती दावन आसतना ते पर्यंत तुका एक निर्मळ भेटोवणी करच्याक एक खास पजा तूं जमयत आसाय. देखून बापा, कलतेपणी आमी हें मागणें करता तुका भेटोवच्याक आमी आदल्यान ती देणी तेच पवित्र आत्म्या वरवीं
तुज्या पुता आमच्या समियान जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत जावच्याक तूं पवित्र कर. ताचीच आज्ञा पाळून आमी हो संस्कार समरपता. तो परदीन जालो ते राती ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वचून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे बसो समर्पवची. तेच बरी जेवण जातस ताणें कास घेतली. तुका नव्यान दिन वचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस घेयात आनी अंतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सस्ती कराराचें रगत, पातकांचें बुकसाणें मेळच्याक तुमचे बसोत आनी सुमेस मनशा बसोत तें वारावतलें. हें म्हज्या उडासाक करात. बाबा तसो गण पगोटोया. जेजू तुझे मार आम्ही संभ्रमता. तुझे पुनर्जीवन कोण आम्ही परगटता. तुझ्या येण्या सोम्या जेजू बापा, आमचे सोडणे बसोत तुज्या पुतान सुसलेल्या कस्ता मरण असो, ताच्या आनंद बरीत पुन्हा जिवनपण असो आनी सर्गासून असो आमी भक्तीपणी उडास करता. आनी तो परत येतलो म्हूण आमी ताची वाट पळोवन आसा. देखून आमी उपकारी काळजान हें जिवीत आनी पवित्र पावन दिता तें बलिदान तुका समर्पिता. जे बलयेन आपल्या मरणान आमकां तुजी इश्टागत जोडल्या, तीच बली आतां तुजी पवित्र सभा तुका भेटयता. तिचेर तुजे दयाळ दीस घाल आनी तुज्या पुताच्या कुडीन आनी रक्तान पसताय तांकां ताच्या पवित्र आत्म्यान भर आनी जेजू समे एक कूड आनी एक आत्मो आमी जावंक निर्मी. तुका भेटयलेलें सस्नीक दान तो आमकां करूं आनी अशें देवाचे माये भोव भगेवंत हांव खारमरये खारमेल रणेच्या तिचो भोवूंच गणपती भगवान तुजे तुज्या भगवान धर्मच्या आनी वैभवी रक्तसाक्षांच्या आविलाची सान तेरेस खुर्साचो सान जुवांव जेजूच्या ल्हान फूल सान तेरेस आनी सुमेस्त भक्तां सांगाता तुवें विंचून काडलेल्यांच्या दायजांत आमकां वांटो मेळूं. तांच्या विनवणेचा आदार आमकां निरंतर मेळटलो म्हूण आमी विश्वास धरता. बापा, हे बलये वरवीं आमकां तुजी इश्टागात मेळ्ळी. तेजे वरवीं सगळ्या संवसाराक शांती आनी तरान फावो कर म्हूण आमी मागता. तुज्या साकरा फ्रांसीस आमच्या भगेन बापाच्या आनी लुईस पावल आमच्या गुवळी बापाच्या सांगाता पवित्र सभेच्या समेस्त गुवळ्या आनी मनियारा बराबर तुज्या पुतान तुका जोडून घेतलेल्या सगळे परजे संगती ह्या संवसारांत वाडसुरे तुजे पवित्र सभेक भावार्थान आनी प्रिती मोगान थीर कर. बापा, ह्या आमच्या भावांनी आयच्या दिसा मटवशी बेसाच्या आंगवण्याचे शाश्वीत गांठीन जेजूक एक वडल्या सोंग आपलें जिवीत समर्पण दिलां. जेजून आमकां जोडून घेतलेल्या नव्या जिविताक आनी साश्टाच्या सुखाक तुजे पवित्र सभेन तांणी उमेदीन गवाही दिवचे खातीर तांच्या समर्पणांत तुमकां तीर करून सांबाळ. तुजे हुजीर तुवें एकठांय केल्ल्या ह्या तुज्या कुटुंबाची मागणी दयेन आयकून घे. कणवळ्या बापा, संवसारांत शिंपडलेल्या तुज्या भुरग्यांक दये करून तुजे थंय एकठांय.
आमच्या मेल्ल्या भाव भयणीकी आनी तुजे इश्टगतीन ह्या संवसारांत अंतरल्या समेस्तांक माई पसान तुज्या राजांक घे थंय आमी तुजी महिमा बघून ससनाक दोशी जातले हांव म्हणून आमकां बरवसो आसा. क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं ताचे उदेशी सगळ्यो बऱ्यो वस्तू तूं संवसाराक वांटून दिताय. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणा सपदवेदार बापा सवंदनाने वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमच्या सुरंदराचे आज्ञा मनान धरून जेजून आमकां शिकयलें तें मागणे परतून आमी भक्तीपणान म्हणया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजे राज आमकां तुजे कशी सगळ्या जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितां तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताणें सर्वेस्परा सुरवायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सबस्काय आमकां दी. सर्गींचे बाग आनी आमच्या सुडंदरा जेजू क्रिस्ताचें येणे बरोवश्या नातेरित्याल्यांक आमकां तुज्या उदार काकुळतीन सर पदकांतली सुटय आनी सर आकांतांतली वाटय. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दमनुता म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पदकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भोवताचेर दीस घाल आनी तुजे खुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तूं जियेताय रजवट चलयताय ससनाच्या ससना. सोम्याची शांती आनी समाधान सदांच तुमचे सवे आसूं. आमच्या माय मोगाचो गुर्तू जावन एकामेका शांती दिवया. देवाची शेळी संसाराची पाप काढते आमची काकूत कर. देवाची शेळी संसाराची पाप काढते आमची काकूत कर. देवाची शेळी संसाराचे पाप काढते आमकां शांती दी आमकां शांती दी. मोगाळ भाव भयणीनो हो जावन आसा जेजू क्रिस्त देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपयल्ले आमी समेस्त भागी.
बगणाक गुंतून बगणाक लगती उतराविंसू नाद ताळाचे जुळवणे हे गीत काळजांत आयला वळोन उमाळची ती बगणाक गुंतून बगणाक लगती उतराविंसू नाद ताळाचे जुळवणे हे गीत काळजांत आयला वळो दिलवा स्तुती तुका ईश्वरा विसलेल्याक म्हाका एक नश्वरा नावान म्हाका आपोवन गोपाल तुज्या आराम दडलेल्याक हात जावं संवसारा दिलवा स्तुती तुका ईश्वरा विसलेल्याक म्हाका एक नश्वरा नावान म्हाका आपोवन गोपाल तुज्या आराम दडलेल्याक हात जावं संवसारा कितें बरें हांवें केलें मोग तुजो भरपूर जोडूं तुवेंच न्हय सगळें दिल्लें म्हाका देवा तुजे थंय बोडूं कितें बरें हांवें केलें मोग तुजो भरपूर जोडूं तुवेंच न्हय सगळें दिल्लें म्हाका देवा तुजे थंय बोडूं दिलवा स्तुती तुका ईश्वरा विसलेल्याक म्हाका एक नश्वरा नावान म्हाका आपोवन गोपाल तुज्या आराम दडलेल्याक हात जावं संवसारा दिलवा स्तुती तुका ईश्वरा विसलेल्याक म्हाका एक नश्वरा नावान म्हाका आपोवन गोपाल तुज्या आराम दडलेल्याक हात जावं संवसारा हांव की पावचें ना नियाळू तुवें केल्ली बेस्मिता जिवी सगळें गायन करून दयाळ तुजी वर्णिता हांव की पावचें ना नियाळू तुवें केल्ली बेस्मिता जिवी सगळें गायन करून दयाळ तुजी वर्णिता दिलवा स्तुती तुका ईश्वरा विसलेल्याक म्हाका एक नश्वरा नावान म्हाका आपोवन गोपाल तुज्या आराम दडलेल्याक हात जावं संवसारा दिलवा स्तुती तुका ईश्वरा विसलेल्याक म्हाका एक नश्वरा नावान म्हाका आपोवन गोपाल तुज्या आराम दडलेल्याक हात जावं संवसारा प्रार्थुया सर्वेस्परा पवित्र बापा तुज्या पुतांचेर
माई पसंत दीस घाल पवित्र स्नानांत आपले घेतलेले आपोवणे शाश्वत आंगोनेच्या नव्या गांठीन तीर करूंक हो तांचो थराव मानव घेवन तांचे क्रिस्ती आपणे संपूर्णकायेन फळादीक पवित्र आत्म्याच्या भरतेन जावन तांचे आंगोन्यांनी संस्कारलेलें जिवीत तुज्या महिमेची खरी भक्ती आनी सगळें तें जिवीत जेजूच्या राज विस्तारूंक खतखतीत मोगान करसो आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे समें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सस्नाच्या सस्ना सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसो आमच्या मनांत बरें जिवीत घालता तो सर्वेस्पर तुमकां तुमच्या निचबांत तीर करून दवरूं आनी आज केल्ली बसवणी विश्वासपणान सांबाळूंक तुमकां बळ दिवं तुमी बिनसून काडला त्या त्यागी जिविताच्या अभ्यासांत संतोषान जियोंक आनी संतोश भरीत काळजान तुमच्या भाव भयणीची जबाबदारेन जतनाय घेवंक जेजूचो आनी आमचो भाव बाप तुमकां फोव करूं पवित्र आत्मा तुमच्या काळजांनी देवाचो मोग घालून तुमकां समेच्या नांवान एकवटलेले एक कुटुंब करूं आनी हें कुटुंब मनशा मुखार जेजूच्या मोगाचो उपकार जावं आनी सपदीदार देव बाप आनी पवित्र आत्मो तुमचेर ह्या संभ्रमांत वांटो घेतिल्ल्या समेस्तांचेर आपलो आशिर्वाद घालो वचून याद क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडटा देवाचे उडकार कार्मेल गुड्या फुलांच्या बागेंत